14 फेब्रुवारी म्हळ्यार फाल्यां वॅलेंटायन डे. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार ह्याच दिसा गोंय विधानसभेची वेंचणूक आसा. गोंयांत भाजपा आड काँग्रेस हांचे मदीं मुख्य लढत जावपाची आसली तरी आम आदमी पार्टी आनी तृणमूल काँग्रेसीक लागून रंगत वाडल्या. वॅलेंटायन डे दिसा गोंयची जनता खंयच्या राजकीय पक्षाक जनमत दिता हें पळोवपाचें म्हत्व थारलां. फाटल्या 2 दिसांत गोंयांत राजकीय वातावरण बरेंच तापलां. विधानसभा वेंचणूक कांय वरांचेर येवन रावल्या. वेंचणूक आयोगान घातिल्ल्या निर्बंधा प्रमाण 12 फेब्रुवारी सांजे 6 सावन 14 फेब्रुवारी सांजे 6 मेरेन प्रचार बंदी लागू केल्या. फाटल्या म्हयन्यांत प्रस्थापीत नेत्यांनी केल्ल्या पक्षांतराक लागून गोंय विधानसभेची ही वेंचणूक पुराय देशभरांत चर्चेचो विशय जावन रावल्या.